आज आम्ही मोपा पेडण्यां पुलीस स्टेशन हद्दीन जी देवळां आसा त्यांचे कमिटी मेंबर्स आणि त्यांचे व्यवस्थापक हांची आमी मिटींग आपयली. अबाउट 38 टेम्पल कमिटी मेंबर पार्टिसिपेटेड. तातूंत आमकां हे कळून येयलें की पावसा दिसांनी कोणी असो येता फंडपेटी फोडटा आनी पयशे व्हरता. सो ताज्या बद्दल आमी हे फंडपेटी आनी चोऱ्यो कश्यो प्रिवेंट करपाक शकता हाज्या बद्दल तांचे आमी मत जाणून घेतलें. तांचे मध्ये कितें आसा की थोडी देवळां आसा पळय तांकां सीसीटीव्ही कॅमेरा कवर आसा, थोड्यांनी वॉचमॅनूय आसा. पूण थोड्या देवळांनी ज्या देवळान मातशी इन्कम कमी आसा तांकां देवळान सीसीटीव्ही कॅमेरा ना. सो हांवें तें लिस्ट काडलां. आमी आतां लिस्ट काडटले आनी तें ZP फंडांतल्यान किंवा आनी कितें CSR एक्टिविटींतल्यान त्या देवळान कॅमेरा घालपाक जाता ते आमी स्कोप एनालायज करतले. आनी वी वील एन्श्योर दॅट हे कॅमेरा आमी ज्या देवळान कॅमेरा ना तितून खंयच्या परिस्थितीन कॅमेरा घालपाचे कमिटीनी डिस्कस करून कॅमेरा घालपाचे प्रयत्न करतले. दुसरें तांकां आमी सजेशन दिलां की फंड पेटी आहा पळय केन्ना केन्ना देवळांनी एक जात्रेक फंडपेटी ओपन करता आनी नेक्स्ट जात्रेक ओपन करता. मदीं ते पयशे भरून उरतात आनी मागीर ते चोराकूय खंयच्यान कळटा आनी ते फंडपेटी चोरतात. सो तांकां कितें सांगलां विकली एक बार फंडपेटी आहा ती ओपन करपाची, हिशोब दवरपाचो आनी ते पयशे बँकेन घालपाचे. इवन ते कसो इन्सिडेंट जालो जाल्यार तातूंत पयशे कमी उरतात आनी तो चोराक काय मेळना नाल्यार चोरूय बाबा हातूंत काय मेळना म्हणून तो देवळांतल्यान येवपाचो बंद करता. सेकंडली तांकां सांगलें कितें जे देवाचे ऑर्नामेंट्स बी आसा ते जेन्ना जात्रा किंवा देवाचो सण आहा तेन्नाच घाला म्हणून सांगलां. बाकीचे सगळे लॉकरान दवर म्हणून सांगलां. अशें काही गजाली तांकां आमी सांगलां. त्यांचे एक सजेशन आसलेलें कितें पुलीस पेट्रोलिंग वाडोवपाची. सो आमी आतां एक हें केलां. आमी फर्स्ट ऑफ ऑल आमी सगळे कमिटीचे लोक तांकां एक WhatsApp ग्रूप ओपन केला. आय एम द एडमिनिस्ट्रेटर. सो आमी प्रत्येक देवळान एक रेजिस्टर दवरतले आनी वी आर डिप्लॉयींग द स्टाफ मिन्स 3 झोन आमी डिस्ट्रीब्यूट केल्या. प्रत्येक झोनान अरावंड 10-15 देवळां येतली. सो त्या झोनांतल्यान स्टाफ वयतलो आनी ती 10 देवळां चॅक 10-15 देवळां चॅक करतलो आनी ते रेजिस्टर सायन मारतलो. आनी ज्या देवळांनी स्टाफ वचूना त्या देवळाचो चेअरमॅन आहा ताका सांगलें की तूं WhatsApp ग्रुपार घाला की काल आमचो पेडण्याचो किंवा मोपाचो स्टाफ येवना. एकॉर्डिंगली म्हाका ते फीडबॅक कळटले. आमी व्हडले सांगतात आमकां फीडबॅक मेळना आनी स्टाफ वता केन्ना तें कळना. सो हें कावंटर करपा खातीर हो WhatsApp ग्रूप ओपन केला वेरीन आमचो स्टाफ वता काय ना ते ग्रावंड रिलेटेड म्हाकाय कळटलें आनी दोनी आमच्या PIकूय कळटलें. हे एक आमी एक नवें कितें तरी ते करपाचें केलां. आनीक ही पेट्रोलिंग आमी दवरता पळय ती देवूळ चोरपाची एवॉयड जातलेच, प्रिवेंट जातलेच. बाकीचे काय लोक 11 उपरांत आमचो स्मॉल गांव सपोज त्या गांवचे भायले कोणी भोंवतात जाल्यार तांचेर एक चॅक उरतलो. आनी कोण ग्रुपान बसले नाल्यार आनी खंय तरी बसले वेर दे कॅन कमीट एनी ऑफेन्स हाजे बद्दल आमी कंट्रोल उरतलो. दीस इज अ डबल ट्रिपल फायदो जातलो. एक तर देवळाची चोरी जातली एवॉयड जातली, दुसरें पेट्रोलिंग उरतलें आनी ते ट्युरिस्ट भोंवतात तांकां एक पुलीस प्रेझेन्स लोकांक दिश्टी पडटलो आनी दे वील फील मोर सेक्युअर. अशें आमी अबाउट वरभर मिटींग घेतली. खूब डिस्कशन जालें आनी लोकां बद्दल हे आमचे पुलीस पब्लीक रिलेशनूय हातूंत वाडटली आनी पिरियॉडिकल अशी आमी मिटींग करतले. आता मदीं सर आजोबा देवळान जे जाल्ले आनी तेच्या उपरांत मांद्रे जाल्ले तेचेर कितें एक्शन जाल्लें सर? हय आमी एक मांद्रे जाल्ले आमी त्यो CCTV फुटेज आशिल्ले ते रोखलो आमी ताका एक्युजाक धरलो. दुसरो पासून आमी सस्पिशियस आमकां दोन मनशाचो आसा आनी ते आमी ती केस वर्कआवट करतले.